Like, subscribe, and get notified. आज मिटींग आसलेली भुतानाची इशूक लागून आमी बसला आमी सगळे आसलेले थिंगा भायर आनी खूब लोक आसलेले गांवचे की येयले आनी डायरेक्ट म्हणटा थिंगा आनी पयला मेंबर्सांक सगळ्यांक आनी हिंग सगळे लमाणीक बसला लमाणीक बसयला हिंगा ते लमाणी बसप न्हू लमाणी मेंबर जावप न्हू आनी थंयच्यान थिंगा आनी डिस्टर्ब जातले मिटींग म्हणून कोण काही विचारूं ना ताका परत येयले ते बोर्डाचे फोटो मारता बोर्डाचे फोटो मारून पळय बोर्डाचेरूय लमाणी भरून दवरला हे सगळ्यांक हे कितें हेजे अर्थ कितें लमाणीन जावप ना मेंबर लमाणी मनीस न्हू मेंबर जावप ना आमी जे पुलीस स्टेशनार येवपाक कारण आयज पर्यंत आमी जे गोंयांत रावला पिसफुली रावल्या आयज जायतो लोक आमच्या समाजाक एक वायट नजरेन आनी डिलिबरेटली तांकां चिडोवपाक म्हणून असली जी उतरां उलयता जातीचें नांव घेवन हें अनफेर आनी अशें आमी जावपाक दिवचें ना हें पयलें जायती पाटी जालां तरी आमी जायते जाणांक सजमून सांगले तेन्ना ते कितें म्हणटात तुमचे सरनेम घेवन आमी सांगतात सरनेम घेवप आनी तुमी जातीक एक डिलिबरेटली तुमी तांकां एक पॉयंट आवट करून उलोवप हें खूब वायट हाका लागून आमी हे फुडें कांय वोगी रावचे ना आमी जायतीं वर्सां जालीं आयकतात आतां पळया हिंगा इलेक्टेड कोण जाला अनुषा तर इलेक्टेड जाला तर ताका कोणें केला लोकांनी केला तिका रायट कोणें दिल्या इलेक्शन कमिशनान दिला गव्हर्मेंटान दिला आमी कोण न्हू तूं कोण न्हू ताका सांगपाक की तूं लमाणी यो तूं कोण तुजें कितें आहा तें तूं पळय न्हू हाव यू आर इलेक्टेड हाव मच यू आर वर्किंग फॉर द पीपल Watch on Herald TV.